सगळ्यांनी राष्ट्रध्वजाखाली उभे राहून राष्ट्रध्वज को सलामी देगा। सलामी शस्त्र। Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. या दरम्यान स्वतंत्रता सेनानी आमचा मंत्री महोदय आज होतात. पण सगळे लोकांक घेऊन फुडें वचपाची आयज परत आसा आनी आमकां दिसता की आमच्या देशान जरी देश आमचे सगळे देशान वेगवेगळे तरेची भाशा वेगवेगळे तरेची जाती सगळे तरेचे आसता तरी सुद्दां आमी एकत्र आसा आनी आमी एकत्र हे आयज आसात आनी एकत्र रावूनच आमचे देश फुडें व्हरतले आनी आमी जगाक दाखोवंक सोदतात की आमी एकत्र आसात आनी आमचो देश आसा फुडें वता आनी आमकां गरज आसा. कोणी कितले प्रयत्न केले कोणी आमच्या देशाचे विरुद्ध कितें केले तर आमी परवा करना आनी आमचे जेन्ना आमी सगळे घट आसात आमचे देश घट आसा आमचे देशाचे प्रायम मिनिस्टर राष्ट्रपती सगळे आमचे आसा आमचे आनी हे समर्थ आसा कसो एकत्र दिवपाक. पूण आमी आयज सायन्स एंड टेक्नॉलॉजी हेजी सुद्दां आयज फुडें गेले आसा फुडें सगळे तशी उद्योगाचे फुडें गेले आसा सगळे तरेच्यो आमी प्रगती केली आसा म्हणून अशे वेळार आमी सगळे एकत्र येवन आमचो जो देश आसा फुडें व्हरपाक आमी एकत्र येवपाचें एक विचारान फुडें वचपाचें आनी सगळ्यांनी आयज शिक्षणाचे मळाचेर सगळे तरेची सोयी आसात. सरकार सगळे तरेची मदत करता केंद्र सरकार जावं आमचे राज्य सरकार किंवा आमची गोंय सरकार सगळे तरेची आमच्या लोकांक आमच्या हे आमची जे जनता आसा ते जनतेक फुडें वयचें म्हणून आमचे प्रयत्न आसा आनी आमचे सगळे तरे आमचे सिस्टम जे आसा रायट फ्रॉम आमची पंचायत लेवलाचेर म्हणजे आमचे म्हणजे राज्य बरोबर पार्लमेंटाची आमची देशाची जशी आमची संविधानीत तशें आसा की आमकां सगळे तरेची सगळ्यात ते वयर पर्यंत लोकशाही वचपाक जाय. प्रत्येक लोक तेतूंच्या प्रत्येकाक अधिकार मेळपाचे उलोवपाचे अधिकार सगळे तरेचे अधिकार त्या घटनेन दिल्ले आसा. जी घटना बरोवपाक जवळ 2 वर्सां पेक्षा जास्त बाबासाहेब आंबेडकराक लागली तरी सुद्दां त्यांनी ही घटना आमची व्यवस्थित केली आसा. सगळ्यांक फुडें घेवन वचपाची सगळ्यांची प्रगती जावची अशी इच्छा आसा आनी ही इच्छा पुरी करपाक आमी सगळ्यांनी एकत्र येवपाक जाय. आमची भितर कितें आसूं आमी एकत्र येवन आमचो देश कसो फुडें वतलो आमी प्रत्येक मनीस कसो फुडें वतलो हे सगळे तरेची आमी आयज गरज आसा.